जेजूस सोमी म्हणून तू तुझ्या वंटांनी उसारशी तर आणि देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हूण तुझ्या काळजान सत मनशी उसारल्या पावना शिकोवन जायत ते दितात. आमी बरो हाडन हांगा उसारले आसतना तो भावार्थ जायना. व्हडले एक पेज आमी पुरा कोटेशन हाडन हांगा वाचून सांगल्यार तो भावार्थ जायना भाव भयणी. काळजांत कितें सत मानताय. हांगा आयिल्ल्या लोकांक हांवें शिकोवन दिल्या पूण ती शिकोवन हांवें कितली स्विकार केल्या, कितले हांवें सत मानला, कितले म्हज्या काळजांत हांवें बाळगून दवरला. ते काळजाचे गुंडे येता न्ही ती सिंतिमेंता म्हणटा आमी, बोगणां म्हणटा आमी. जानवाय खंय जावन येता, मनांत जावन येता. पूण बोगणां सिंतिमेंता खंय जावन येतात. त्या सिंतिमेंता प्रमाणे त्यो करण्यो खंय जावन येतात. तुज्या दोळ्यांच्या दिश्टींत, तुज्या तोंडांतल्या उलोवण्यांत, तुज्या हाताच्या कामांनी, तुज्या सालींत, साल समकोण्यांत, काळजांत ताका जिवंत उठयला. देखून बरोवशान तुजी येता हांव उठतलो आनी वेळ येतलो बापा सरशी हांव सत मानला हांव उठतलो म्हणून. जावं बरं तुमी म्हाका पुरतल्यात ती कूड मात्र धूळ, पूण हांव म्हणलो म्हजो जीव उठतलो वेतलो बापा सरशी वचून रावतलो. सर्गीच्या त्या घरा ससनाच्या त्या राजा सर्व सोंगी देवाक हांव मेळटलो. सर्गीच्या त्या राजा ससनाच्या त्या घरा सर्व सोंगी देवाक हांव. हाजो भावार्थ तर आमची दिश्ट आमच्या कुडीचेर न्ही. जेजूक वळखाल्या उपरांत पेद्रून जावन दी पावलून जावन मागीर आमकां दोनी वाचपाक आयको मेळटा. तांची दिश्ट तांच्या कुडीचेर नातरली, कश्टांचेर नातरली, दगदोनेचेर नातरली, तांच्या कितें म्हणटा द्वेशाचेर, मनशान केल्या द्वेशाचेर नातरली. तांची दिश्ट स्तेफानाक पात्रयताना ताची दिश्ट खंय आसली, सर्गार आसली, न्ही पात्रांचेर, न्ही त्या जुदेवांचेर. तो भावार्थांत आसाय तर तुजी दिश्ट न्ही फिडेचेर, न्ही तुज्या दुस्मानांचेर, न्ही कश्टांचेर, न्ही कितें मुखार येवच्या त्या अनवरांचेर. तुजी दिश्ट जेजूचेर. हाजी खात्री हो भावार्थ ही पातये न्ही. हांवें जोडल्या गिमल्या म्हाका असं विचारूंक जाय. त्या दाळ हांवें म्हणयत पेद्र बरी हांव जेजूक वळखला तो क्रिस्त निसा देवासो या जिव्या देवासो पूत म्हणटाना जेजू कितें म्हणालो तुज्या समजोनेन तुज्या जाणवायन कोणें तुका सांगलां देखून हें तुवें म्हणूंक नाय. तुका कोणें सांगलें, कोणें उगडापें केलें आयका. तवळ जेजू पेद्रूक म्हणालो भागी तूं सिमा, भागी भागी हे सत जाणा जाल्लो तूं भागी, हे सत मानून घेवन सो तूं भागी, वो भावार्थ आपणायल्लो तूं भागी. कित्याक योनाच्या पुता कित्याक हें तुका उगडापें केलें कोणी मनशान न्ही. पेद्र कोणाचो पूत? जॉनाचो पूत, योनाचो पूत. जेजू कोणाचो पूत? पेद्र आनी संवसारी मनशाचो पूत. योनाच्या पुता. आतां जेजू सांगता कित्याक हें तुका उगडापें केलें कोणी मनशान कोणा तें आयकोन न्ही जाणा जाल्लो. हांवें तुमकां सांगलें 33 वर्सां हांव जाणा जाल्लें. कितें म्हाका जाणवी आसली मनशांत हांवें जोडिल्ली. जावं पुरो म्हज्या आवय बापाय हांव भाव भयण्यांत हांव कुटुंबादारांत हांव सैऱ्यान दैऱ्यांत हांव संबंदांत आसल्या संबंधिकांत हांव जावं पुरो इस्कॉलांत या मागीर हायस्कुलांत मागीर कॉलेजींत मागीर मायनर सेमिनारींत मेजर सेमिनारींत थियोलॉजींत आनी कालें फिलॉसॉफींत. म्हाका संवसारी जन्माय हांवें जोडिल्ली. कोणें सांगलें देखून हांव आयकतालो आनी सत मानतालो. पूण जें कितें म्हाका उगडापें जालें 31 वर्सां पयलें 31 इयर्सां पयलें न्ही मनशांत हांव भाव भयणीन जेजून कितें म्हणलें हें तुका उगडापें केलें कोणी मनशान न्ही बागार सर्गींच्या म्हज्या बापान. देखून हांगासर बाप कितें तुका उगडापें करता आपल्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत या पवित्र आत्म्या मुखांत तें तुवें हांगा येवन हेरांक तुवें साक्ष जावन उलयचें.